सरकार स्कीम कोता पैसे आमगेले हे स्किमाचे जितले तुम स्कीम आज दिता थोड्या लोकांक सुमार ओरोस जाले एप्लाय केले जाल्यार आनी तुमकां खबर आहा हांव फॉलो अप करीत आलो पूण फायनली ह्यो स्कीम मेळ्ळ्यो दिवाळे पयली दीत म्हणल्यो मागीर क्रिसमस दीत म्हणल्यो दिवाळी जाली गणेश जालो क्रिसमस जालो आतां इस्टर जावपाक पूण फायनली मेळ्ळो पूण हेच हांव मागत ते हेच स्कीम आहाय केलोल्यो पूण त्यो लोकांक पावनाय लोकांक खबर आसना आनी स्कीम अप्लाय केले म्हणटकीर ओरोस देड ओरोस लागता आज आम आदमी पार्टी तुम निवडून हाड म्हूण म्हाका हांव तुम देव बरो करूं म्हणटा कित्याक चोय तुम चोय जातले आज तुम आपोयन स्कीम दिले तुमगे स्किमी खबर तुका आसना पूण तुम आपोयन ह्यो स्कीम दिले आज गोंयच भर लोकांक अशें करून जावपा जायो नाका आपोयन दिवपा जायो न्हू स्किमो सो हें जायना आनी हें जाता जाल्यार म्हाका सांगता हो जो बदल जो तुम घडून हाडला कोणाल्यान असलो बदल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपाक जाय हाजे थोडी जाणां आहाय तुमी 10-12 जाणां आहाय पूण ह्योच 12 स्किमी चॅक हाडून दिवपाक ओरोस देड ओरोस लागता आजरान लोकांक ह्यो स्कीम पावपा जायो घराको येन ह्यो स्कीम तुम फाव त्या लोकांक दिवपाक जायो पळय की ना आनी हेच जावपा जाय हें आमी करूं सोदताय आनी हें हांव हे लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक हेंच सांगूंक सोदता की आमकां एक चान्स दियाय अशें करून स्किम्यो घरांनी येवन तुमकां पयशे तुमगे दिवपाक ना म्हूण तुमकां अशें करून पाट मारता पूण तुमी रावली म्हूण तुजे विश्वास दवरून सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा हांव मागता की आमी ह्यो स्कीम झुजून करून सगळ्यांक दिया मिस्टर कॅप्टन बेगासस आमी देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान सगळ्यांक आपणान ताणें आमकां हेल्प केलें म्हणून म्हजी बायल चड बरी नासली पॅरालायज जाल्लें ताका ताणें म्हजी बायल पासत म्हणजे डॉक्टरा लागीं नर्सां लागीं उलोवन म्हजी बायले जायतो हेल्प केलो आनी म्हाका आपूण बायले पयशांचो हेल्प केल्लो ती हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी दुसरी पार्टी सगळ्या भाशेन लोकांक आपण ताणें हेल्प केलें म्हूण ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हे भाशेन दुसऱ्याकूय लोकांक ताणें हेल्प करचो आनी लोकांनी ताका देव उपकार आवटो सगळ्या ग्रुपार हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा हिंगा आतां मनीस समकाराक ताणें 10-12 लोकांक हेल्प केला आपूण आनी ताणें हेल्प केला आनी म्हजी बायलेकूय ताणें हेल्प केला देखून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सर वेलकम सर कॅप्टन वेलकम ओके थँक्यू 3 वरां राती कळ्ळें घर मोळें आनी आमकां ताणें जायतें हेल्प केलें आमकां सांगलें आपयनाळी कितें जालें प्रॉब्लेम जालें आनी आमकां ताणें जायतें हेल्प केलें आनी आतां चड आनी चड ताका आमी देव बरें करूं म्हणटाय आनी अशें करून जायते लोकांक ताणें हेल्प केलां स्किमा त्यो सांगिल्ल्यो आनी ताका आमी सगळ्या काळजांतल्यान चड देव बरें करूं म्हणटाय बरी भलायकी ताका आमी मागता सगळें आमी आमकां हेल्प केलें चड आनी चड